मंत्री म्हणून असेंब्ली कालूय तुम्ही तो स्टेटमेंट केला मंत्री म्हणून आसताले काल तुम्ही आमदार म्हणून उलयले MLA म्हणून डिफरन्सिएशन दॅट इज अ वायड डिफरन्स. आमदार जेदे वेळाचेर म्हणून उलयता ते वेळाचेर जो लोकांनी आमकां रायट दिल्लो आसा जे ते विशय जे आसात ते मांडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी मंत्री ह्या नात्यान जी डिमांड जो आसा ती डेलिव्हरी करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी आमदार हो डिमांड करून इश्यूज जे आसात ते रिजॉल्व करपा खातीर सरकाराक आदार करपाचो मागीर हेल्प करपाचें एक आय थिंक जें ज्ञान आसा जाल्यार तें दिवपाचें अशेंच तेतूंत एक डिफरन्स. नो पूण लास्ट 8 years डिफेन्सीव एंड नाव ऑफेन्सीव अशें कितें आसतलें. नो इट डिपेंड्स अपॉन द कशें आसा. आमी टेस्ट मॅच खेळटा, वन डे मॅच खेळटा आनी T20 खेळटा कळ्ळें न्ही तो टायमाचेर कळटा.